म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज हांव तुमचे मुखार जिवीत आनी मोरान दवरता. आज हांव तुमचे मुखार सर्ग आनी हेमखोंड दवरता. आज हांव तुमचे मुखार उदाक आनी उजो दवरता. आज हांव तुमचे मुखार सत कितें असत कितें म्हणलें तें दवरता. आनी हें सगळें आयकल्या उपरांत आयच्या दिसा ह्या वर्साच्या निमाण्या सोनवारा देव तुमकां विसवण करूंक हांगासर ताणें हाडलां, देखून चीत देवन आयका. आज आमी गुंडायन जनां जातल्या आसा आसा हेमखोंड आसा आसा सर्गी आसा. देखून आज देवाच्या उतरां मुखांत हेमखोंड कितें सर्ग कितें हें सत तुमच्या मुखार दवरूंक ही 100वी शिकोवन 100th गुंडायची शिकोवन आज तुमच्या मुखार हांव हाडटा. हांव गोंयांत रेतीर दिताना आदल्या म्हयन्यांत एकली भयण म्हजेसर येवन म्हणाली, फादर म्हजो पूत अमेरिका आसा, डिसेंबरच्या 21 तारखेर कितें संवसार आखेर जाता म्हणटात आनी त्याच दिसा ताका पोयन आसा फादर. डिसेंबरच्या 21 ताका फ्लायट फादर. संवसार आखेर जावच्या पयलीं ताणें येवन पावोंक मागा म्हणाली म्हजे लागीं. हांवें तिका सांगलें ताणें हांगा येवन पावचें सट गरजेचें न्ही, ताणें आनी तुवें थंयसर दोगांयनी सांगाता पावचें सट गरजेचें म्हणलें तिका हांवें. भावा भयणीनो, आज हांगा आसलेल्या हर एकल्याक आमकां देव ताच्या उतरां मुखांत कळीत करतलो. कन्नडांत तुमी आयकलां जावं पुरो, मेले इरुವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ, ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ. ಮೇಲೆ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ, ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ. तुझे आनी म्हजें आमचें घर शाश्वत घर जावन आसा थंय सर्गार, न्हय हांगा संवसारांत. देखून आमकां देवाचो उतार सांगता, हेमखोंड म्हणलें आसा तयार करून दवरला देवान, आनी सर्गी देवान तयार करून दवरला. सर्ग कोणाक आनी हेमखोंड कोणाक हें सगळें आज देवाच्या उतरां मुखांत हांव तुमकां दाखोवन दितां. पयलें एका किर्तनाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी ओळ 22, बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 50 वर्स 22. देवाची विसर पडलेल्यानो, देवाची विसर तुमकां पडल्या वयतर हांगासर आयका. देवाची विसर पडलेल्यानो सत्राय गेया. नांतर हांव तुमचो वीद वावळ्यो करतलो तेदना तुमकां निवारूंक तुमकां सोडोवंक तुमकां बचाव करूंक कोणूच आसचो ना. परत्यान ऐका देव कितें म्हणटा. देवाची विसर पडलेल्यानो कोणाक हांगा आसल्या तुका या म्हाका हांगा आसल्या आमकां देवाची विसर पडलेल्यानो सत्राय गेया. नांतर हांव तुमचो वीद वावळ्यो करतलो तेदना तुमकां हांगा आसल्या कोणाकच निवारूंक कोणूच आसचो ना. हाज्या पयलें वेळ उतरलो म्हणली शिकोवन हांवें तुमकां दिल्या. आत्मीक स्वभावा विशयान हांवें तुमकां शिकोवन दिल्या. आनी कितें मोरान आनी झट्टे विशयान ती तुमकां शिकोवन दिल्या. आनीक तुमकां हर एका रितीन म्हणल्यार हंतार तुमकां तयार केला. पूण आज जावन आसा निमाणी घडी. देखून देवाची जर तर तुका आनी म्हाका आमकां विसार पडला तर हे पटी तुजी आनी म्हजी वीद वावळी जाली, कोणूच तुका आनी म्हाका आमकां बचाव करूंक शकना. देखून ताचे पयलें जायते पटी सांगलां, कोण मेल्यांत तांकां आनी बचाव करूंक कोणाय वरवीं जायना. देखून म्हजें काम जीव आसलेल्यां बचाव करूंक आनी जीव आसलेल्यांचे आत्मे बचाव करूंक. देखून देवान हेमखोंड रचून दवरलां. आनी कोणाक तें दवरलां म्हणटा देवाचें उतर सांगता माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 25 आनी ओळ 40 आनी 1 आमकां सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 41. ऐका, कोणाक हेमखोंड तयार करून दवरला. हेमखोंड म्हळ्यार कितें म्हणलें तुमकां हांव दाखोवन दिता. आनी हेमखोंडाक कोण वेता म्हणलें दाखोवन दिता. कोण आसात म्हणलें दाखोवन दिता.
आणि कोणाक ते तयार केला म्हणले देवाचे उतर आमकां सांगता ऐका. उपरांत आपल्या दाव्याक विंगड कर बऱ्यांक आणि खोट्यांक विंगड केल्ल्या उपरांत आपल्या दाव्याक असलेल्या तो म्हणालो वसा मुझ्या दोळ्या मुकले वसा शिरा पडलेल्यानं वसा देवसरा खाल जाल्ल्यानं वसा आणि ताच्या दुतांक आणि ताचे दूत जावन जियेल्ल्यानं वसा तयार केल्ल्या देवसराक आणि ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत वसा आणि लासा. हेम कोण जावन आसा भाव भयणीनो, ससनाचो उजो पालवानातलो उजो ते मनीस उज्यांत पडल्यार तो उलपाल्यार तो मोराना. तो उजो कोणाय वरवीं उलपोंक ह्या पालवोंक जायना. इम्पेर्नो तेजे म्हणटाना हांव ल्हान भुरगो आसतना बाब एक कंतार म्हणटालो, पापिया निर्भाग्या पापुना सांशे सासनाच्या ससनाक पापिया इम्पेर्नांत वेशी. इम्पेर्न म्हळ्यार कितें जाणान गे तुमी? कोण म्हळ्यार कितें जाणान गे तुमी? ससनाचो उजो ख्यास्त म्हळ्यार कितें जाणान गे तुमी? ससनाचो नाच म्हळ्यार कितें तुमी जाणान गे? म्हजे कडेन आसात 3 DVD. 5 मिनटां कोणान कितें बरें जाता म्हणलें कुद्दू एका 13 वर्सांच्या भुरग्यान पळयलें ते 5 मिनिटाच्या फिल्माचेर दाखयला. आणि 23 मिनिटां 23 मिनिट्स विल्ली वायज म्हणल्या एका भावाक कोणांत वोर्न कितें जाता म्हणलें दाखयल्ली ती DVD म्हजे कडेन आसा. आनी एक भयण साऊथ कोरियाच्या अनेका भयणीक सगळे कोणा विशयान कितें म्हणलें सत म्हणलें तें दाखोवन दिलें. आनी 1 वर 15 मिनटाची DVD. आणि तांणी दाखयल्ल्या प्रमाणे तांकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे कोणाक एपटी गेल्लो ताका फाटी येवंक अवकाश ना. एपटी ख्यास्तेक भाली जाल्ल्याक फाटी येवंक अवकाश ना. कितलें भोव मारल्यार ना. तुम्ही कितलोय दंडवण्यो या कितें म्हणटात त्याग सॅक्रिफायस मेल्ल्या उपरांत केल्यार फाटी येवंक ना. थंय आमकां आमच्या कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशांक मेळोंक ना. ते उदक ह्या उदकाचो थेंबो म्हणलो ना. हांव दाखले दिता तुमकां. ते एक निर्मळ श्वास काडूंक एक वारें म्हणलें ना जाल्यार वारें आम तूं मोराणें भियेनाकात. उदक ना म्हणून तुजी जीब ताळो सुकल्यार तूं मोराणें भियेनाकात. टॉर्चर हर एक तराचे तुका हिंसा, हर एक तरेची हिंसा, मानसिक हिंसा, कुडीक हिंसा, तुझ्या काळजान हिंसा, भिरांत खावजेने आकांत रडणे दांत किरलोनी. भाव भयणीनो, संवसारांतले कश्ट कोणांतल्या कश्टाक सरी केल्या कांयच न्ही. संवसारांतली धग तुका 42% घालें 42 फॅरनहाइट जाल्यार तेंची कोणाची धग सुर्याच्या धगीवर न्ही कितल्या की मिल्या गटल्यान चड खंय. देखून भाव भयणीनो, ह्या विशयांत तुमकां देवाचे उतार दिवन सत उगडापें करूंक म्हाका देवान विंसला मात्र न्ही, ताणें म्हाका आज्ञा दिल्या. देखून सासगोंडायन तुमकां हांव सांगता, आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत आवस्वर 9 आणि वळ 40 आणि 8. देवाचे उतार आमकां सांगता मार्कसो वांजेल आवस्वर 9 आणि वळ 40 आणि 8. देखून तुवें आनी हांवें हांगासरल्या हर एकल्यांनी हे उतार टीव्हीचेर आयकतल्यांनी मागीर DVD VCD वन परत तुमी आयकून हेरांक आयकूंक दित आसतना हे उतार आयकतल्या हर एकल्यांनी कितें जाणा जावंक आसा आयका. मार्कसो वांजेल आवस्वर 9 आणि वळ 40 आणि 8. आणि तुझो दोळो तुका पत्का कारण जाता जाल्यार तो कोंकण काड. 2 दोळे तुझी जीब तुझ्या पत्का कारण जाता जाल्यार कोंकण काड. तुझो खाण
तुझ्या पदका कारण जाता जाल्यार तो खातन काड. तुझो हात पदका कारण जाता जाल्यार तो खातन काड. तुझो पाय पदका कारण जाता जाल्यार तो खातन काड. कित्याक? दोन दोळे आसून एमखोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचे प्रास. एकूच दोळो आसून तुवें देवाच्या राज्यान भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. पळया भाव भयणीनो, तुवें हांवें आमी आदारलेलें पाप फाताक हांगासर दोन वसाना नितळ जायना, पवित्र जायना, तर हें फाताकान येवन मेळ्ळेकान येवन तुवें या हांवें आमी सर्गाक प्रवेश जावंक जायना, सादच ना. हे तुमकां गुणाय दोन्ही दाखोवन दिता. हें कोण कितें आनी सर्ग कितें म्हणलें दाखोवन दिता. देखून आज तावन हांगासरल्या हर एकल्यांनी उतार आयकतले हर एकल्यांनी मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत चिंतनांत उतरांत बोगनांत आमी करचे एका कामांत हर एकल्या सोवें हर एकल्या थंय आमी कितले नितळ निश्कळ निर्मळ जावन आसूंक जाय, पवित्र भाग्यवान जावन आसूंक जाय, देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून हें सारकें आयकोया आमी. मुखार थंय खावपी किडो केदींच मोराना. हांवें त्या तूं पळयलें त्या भुरग्याक 13 वर्सांच्या भुरग्याक हें कोण म्हळ्यार कितें दाखयलां. किडे खातात जीव आसल्या तुका सगळ्यांनी किडे खाताना तूं मोरानाय जीव आसून तूं किडे खातात तुका कांतयतात तुका. थंय खावपी किडो मोराना आणि जळतो उजो केदींच पालवाना. आणि एम कोणांतलो उजो फायर ब्रिगेड आयल्या रे पालवाना. कित्या पालवाना? तसलोच उजो देवान दाखयलो थंय होरेब पर्वतार. मोइजेक आमी वाचता हांव निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3 आणि वळ 2 जिलकुट लासतालें, जिलकुट जळतालें पूण नास जायनातलें. ऐका कसलो उजो म्हणला ऐका. थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटामध्ये ताका दिश्टी पडलो. मोइजेक दिश्टी पडलो. जिलकुट जळतालें पूण ते लासानातले. पळ्यांनी समजून घेया एम कोणांतलो उजो जळता तो पालवाना. केदिंगच पालवाना. आणि एम कोणांत पडुल्ले केदिंगस थंय गडये भितर मोरानांत शाश्वीत ते वळवळटात किंकराट्यो मारतात, बोप मारतात, तांकां खातरतात, तांकां सुरयो घालतात, तोपतात, भलयांनी तोपतात, तांची खात वाडटात आनी तांच्या कुडीच्या हर एका विश्व्यांक साबार रितींनी देवसार सैतान आनी सैतानाच्या सांगत आसले सकट ताका हिंसा दितात, क्रूर हिंसा. देखून सेम कोण म्हणलें आसा म्हणलें समजून घेया. देखून संवसाराक आशेवन लब्धोन संवसाराच्या सुखाक 2 दिसांच्या 4 दिसांच्या या 2 सेकंदाच्या सुखाक आशेवन आमी जियेता तर कितें जाता म्हणलें समजून घेया. देखून तूं जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 15 आणि वळ 18 जेजू आमकां सांगता. जॉन 15 and verse 18 संवसार तुमी म्हजे म्हणल्या खातीर म्हाका तुमी वळखतात, देखून म्हज्या राज्या खातीर तुमकांच तुमी तयार करतात, देखून संवसार तुमचो द्वेष करतात म्हणून तुमी भियेनाकात. ऐका, भियेनाकात. संवसार तुमचो द्वेष करता जाल्यार तुमच्या की पहिले म्हजो ताणें द्वेष केला म्हूण उगडास दवरा. देखून भाव भयणीनो वडोलकलो भाव आयलो आनी म्हणालो फादर समाधींतले भायर येताले देवाचे उतार ऐकून समाधींतले भायर येवचें म्हळ्यार कितें? आतां संवसार म्हळ्यार समाधीन तुका पुरला, ग्रेस काय म्हळ्यार समाधीन तुका पुरला, हांव मुजे म्हाका म्हळ्यार गर्वान तुका पुरला, ह्या तुजेंच भांगार शिंगार दुडू आनी खानी येवन त्या समाधीन तुकाच तूं राय जावन जियेताय. देवाचे उतार ऐकून तूं त्या समाधींतलो भायर येतलोय म्हळ्यार अर्थ वो. खंयसर वचून तुकाच तुवें पूर्ण दवरलाय, खंयच्या जाग्यार पुरलाय, खंयच्या पदवेंत पुरलाय, खंयच्या ग्रेसकायेंत पुरलाय, खंयच्या खाना जेवणांत पुरलाय. देवाचे उतार ऐकून त्या समाधींतलो भायर ये आनी सर्गींच्या जेवणाक तुकाच तूं तयार कर. बेगीन तुमकां दाखयतलो. मुखार आमकां आयको मेळटा. देखूनच ह्या संवसारांत आमी आमची कूड या आमच्या कुडीच्या गरजां खातीर आमी जियेता न्ही. देवाचें उतर आमकां सांगता माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 10 आणि वळ 28 मॅथ्यू चॅप्टर 10 and verse 28
कुडीची पिढा आयली म्हणून तू बेजार कर नाका, या भिये नाका. ऐका, कोणाका मी भियेजे, कित्याका मी भियेजे, ऐका. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाका. कुडीचो जीव काडटल्या कॅन्सर पिडेक भिये नाका. कुडीचो जीव येता म्हणून तुज्यो किडण्यो गेल्यात म्हणून त्या किडण्यांक भिये नाका. तुझो एक पाय खातर पडलो म्हणून भिये नाका. आज मनीस लाखांनी आस्पत्र्यांनी करसिता. एक कुडीचो विस्वो सरको करूंक, या पाय सरको करूंक, दोळो सरको करूंक, कान सरको करूंक, ताच्यात वांगडे जाल्यार तोंड सारकें करूंक. आज कितें गरजेचें, ऐका ऐका. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाका. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाका. कित्या ते आत्म्यांचो जीव काडूंक शकते नात. खंयची पिढा आत्म्या नाश करूंक शकता की? कोणाची कितें धगधोनी, कोणाची बेस्टोनी आत्म्याक नाश करूंक शकता की? कुडीचो जीव काडटल्या भिये नाका म्हणटा देवाचें उतर. आनी बगार कूड आनी आत्मो, तुजी कूड तशेंच तुजो आत्मो दोनी एमकोडान नाश करूंक, एमकोडान नाश करूंक शकतल्याक भियेया. ताका भियेया. सकट संवसारांतली कूड बाचाव करूंक पळयतात. हांगासले हर एक घडी, हर एक मिनीट, हर एक दीस, सकाळी दनपारा, सांजे, रातच्या मुखार त्या पार्लरांनी, त्या मसाज पार्लरांनी, त्या जिम्मांनी कोणाची कमाई? तुमच्या मावाची. सैतानान आज कशें तुमकां वेळ विबाडूंक, सैतानान तुमकां आज कशें तुमच्यो कुडीचो पोस करून तुमकां तयार केला म्हणलें आज समजून घेया. नाजाल्यार वेळ येतलो हांगा कुडीच्या दादोसक्यांची येतना थंयसर वळवळे आनी दांत कितलोनी, आखांत बिरांत कावजेनी उलोवप आनी उज्यांत लासोन ससनाच्या ससनाक जियेचें पडटलें. आतां तरी समजून घेया. एकंदर मुखार आमी आयकता उगड्यापणच्या बुकांत आनी आवाजवर 21:8 सारकें ऐका, चिड्डून ऐका, खान आसा तर ऐका. कितें देवाचें उतर कितें म्हणटा ऐका. पूण बिवकुऱ्यांक सर्ग ना. हांव सांगचें न्ही, देवाचें उतार सांगता. बिवकुऱ्यांक सर्ग ना. बिवकुऱ्यांक, बेविश्वास्यांक देवाचें उतार इतलें जोर भोवमान सांगता दीस रात. कोण पत्यानात बेविश्वासांक सर्ग ना. ऐका. नश्ट्यांक वायट चिंतल्यांक आनी कितें द्वेष करतल्यांक क्रोध, राग, हगे, मसर, जिद्द, परीकपण, हंकार, गर्व आनी अन्याय, अनित आदारतल्या नश्ट्यांक सर्ग ना. ऐका. खुनीगारांक, हेरांचे जिवीत विबाडतल्या, हेरांचे जिवीत कष्ट करतल्या, हेरांच्या जिविताक कुराड मारतल्यांक सर्ग ना. व्याभिचार आदारतल्यांक, हेरांचो फायदो जोडतल्यांक सर्ग ना. माट मंत्रां आनी बोंब्या पुजा देवाचें उतर आयकोनी सत जाणा जावनी बोंब्या पुजा करतल्यांक सर्ग ना. आनी फोडकिऱ्यांक, हांकां सकट्यांकी, फोडी मारतल्यांक, सोरांक, लुटखारांक, हांकां सगळ्यांकी उज्यांत जळटा तो गंध कसो सरोवर. ज्वालामुखी पळयला गे तुमी सबारपडी ते टीव्हीचेर दाखयतात. गंध कसो सरोवर म्हळ्यार द लेक ऑफ सल्फर. गंधकाच्या सरोवरांत सरोवर फावो जातलो. तांकां फावो जातलो. ऐकालेंगी देखो मोना नितळ करा. कोणा आयुश्यान कांय वायट नाका, मोसर नाका, राग नाका, जिद्द नाका, पारीकपणाची भोगना नाका, हंकार नाका, गर्व नाका, हांव मुजे म्हणलें चिंताप नाका, शिकयतांबूत सोडना तुका नाका, ते सकट ताका सोडा. नाजाल्यार जळटात. उज्यांत, कॅस्तींत, ससनाक नास. देखून हें सांगूंक तूं उलोवंकूच आनी निमाणी शिकोवन दिवंकूच म्हाका हांगा उबो केला. मानून घेया. वेळ लागी पावला. कालच्या दिसा परतून म्हाका दाखयला. हाज्या पयलें जगीत हांवें तुमकां सांगिल्लें 2 फावटी म्हाका दर्शनान दाखयलें. कालच्या राती परत्यान बरती 2 वरां उठोवन परत्यान म्हाका दाखयला. 3 2 वांटो लोक वेगीच नाश जातलो. 3 2 वांटो लोक वेगीच नाश जातलो. उज्यांत, उदकांत, भुंयकंपणेंत आनी जायत्या वायटांत आनी विज्ञान वारांत.
देखून सांगले भावा बहिणी ऐका देवाचे उतर कितें सांगता मुखार त्याच वस्वरांत रेव्हलेशन 21:27 कितें म्हणटा ऐका रेव्हलेशन 21:27 म्हणजे उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 21 आणि ओळ 20 आणि 7 पूण बस्ट जाल्ले कितेंच तांतूं प्रवेश जावचे ना बस्ट जाल्ले मेळ्ळें वायट कितेंच सर्गीच्या राजांत भितर सरचे ना वायट चिंता आसा तूं भितर सरसो नाय वायट आलोचने आसात तूं भितर सरसो नाय वायट करण्यो आसात तूं भितर सरसो नाय वायट भोगणां आसात तूं भितर सरसो नाय कितेंच बश्ट जाल्लें कितेंच मेळ्ळें कितेंच पथकां वरवीं खळंक जाल्लें सर्गीच्या राजांत भितर सरचे ना मुखार ऐक फटकिऱ्यांक वा खोटेपण आदारतल्या फटकिऱ्यांक सर्ग ना या खोटेपण आदारतल्यांक सर्ग ना तांतूं भितर प्रवेश आसचो ना फादर जेरीन करची जट्टी न्हय भाव भयणीनो म्हाका केवल खंय बरयलां कितें बरयलां ते तुमकां सांगूंक दाखोवंक आनी तुमकां तयार करूंक म्हाका विसलां आनी जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जियेतल्याच्या पुस्तकांत कोणाची नांवां त्या शेळये लागीं देवाची शेळी जेजू क्रिस्त ताज्या लागीं आसलेल्या त्या बुकांत बरोवंक नात बरोवन आसात ती मात्र थंय भितर सरतली त्या बुकांत कोणाची नांवां बरोवन आसात ती मात भितर सरतली वरता सांगाता ती मात्र देखून आसतना तुजें म्हजें आमचें नांव खंय बरोवन आसा जंय इगर्जेच्या त्या मार्बलाचेर या तुज्या ग्रायनटाचेर न्हय तुझे म्हजें नांव बरोवन आसा जे हांगा व्हडलें कार्यक्रम जाता फाटल्यान व्हडलो पडदो घालन तुज्या संस्थेचें नांव घालन पोशाक म्हणून थंय न्हय आमकां तेंच जाय न्ही गी आमकां नांव जोडूंक जाय न्ही गी जेल शिकेर 2 लाख बरी आज तुजें आनी म्हजें आमचें नांव बरोवन आसा जे त्या जिविताच्या बुकार देवाचे उतार सांगता देखून भावा भयणीनो कालच एक दाखलो दिता खंय कोणा वटेन काणयोन खंय रीण काणयो तो दान करतलो आनी नांव जोडटलो खंय या आश्रमाक त्या संस्थेक ह्या संस्थ्याक आनी माने रीण काणयोन काणगेले रीण फारीक करिनासतना गळफास काणयोन मेलो खंय आनी गळफास काणयोन मेल्ल्याक संभ्रम असो पुरशांव आनी संभ्रमाचें कितें मोर न्हू सिमिस्त्रेंत संवसारान जाता भिये नाकात थंय जायना कित्याक आमी मुखार ऐकता तेसलोनिकारां पयल्या 2 पत्रांत अवस्वर 1 ओळ 8 आनी 9 कितें म्हणटा ऐका 2 Thessalonians chapter 1 and verse 8 and 9 तवळ देवाक वळखून घेनातल्यांक आणि आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सुवार्तेक खाल जायनातल्यांक तो शिक्षा लायतलो ऐकलेंगी कोणाचे आमी ऐका जाय कितें आमी ऐका जाय आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे स्वार्थ आमी ऐका जाय की या स्वार्थी मनशाचो अहंकार असो पदवेचो अधिकार असो उलो आमी ऐकायचे तुमकांच तुम्ही विचारा परत्यान वाच तवळ देवाक वळखून घेनातल्यांक आणि आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची सुवार्तेक खाल जायनातल्यांक तो शिक्षा लायतलो कसली शिक्षा सोम्याच्या मुखामळात न्हू आणि ताचे पदवेचे महिमेताव न्हू पयसन ससनाचे ख्यास्तीक ती सर्व सांपडतली परजळ म्हणलो ना देवाच्या महिमेन भागीदार जाली कशी असतात मागीर सांगता आता देवसराच्या हातांत आसली कशी असतात काळी कापरी खवजेनी भीम बिरंत इराराय करंदाय बेजाराय आनी गाले सतरचे डिप्रेशन ऑपरेशन आणि पुरा ऑपरेशन सगळें सेशन पण देवाचो परजळ सोम्याचो परजळ कोणाचेर आसा ती प्राय हातूं नात भिये नाकात ते परजळटात सारखें ऐका समजून घेया
देखून जेजूक सत मानून आम्ही जियेता तर देवाच्या एकवटांत आम्ही असा तर जेजूचो पर्स जवळ आम्ही जोडला तर आम्ही वाचता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आणि वळ 30 आणि 6 जॉन 3 and verse 36 कितें म्हणटा ऐका जुवांचो वांजेल अवस्वर 3 आणि वळ 30 आणि 6 जो कोण पुताक सत म्हणटा ताका सासनीक जिवीत मेळटा बरें न्ही देखून भावां भयणीनो जेजूक देवाच्या पुताक सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत माना आम्ही केदिंग सांगू ना फाटल्या 18 वर्सांत हांव केदिंग सांगू ना जेरीक सत माना या जेरीचो फाटलाव करा या जेरीक तुम्ही कुमो करा या जेरीक तुम्ही हात मेळया कितें तुमचो साखर बसया आम्ही सांगू ना आनी कितें सांगा ना भिये नाका सोम्याक सत माना वास परतेन वास जो कोण पुताक सत म्हणटा कोण पुताक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा ताका सासनीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक खाल जायना कोण ताका पुताक जेजूक खाल जायना तो सासनीक जिवीत देखसो ना तो सासनीक जिवीत देखसो ना देखून तुमच्या मुखार उतार देवाचे कितें म्हणटा सरळ तुका आनी म्हाका आमकां समजूनच्या रितीन कोण देवाक ताच्या पुताक जेजूक सत मानता ताका सासनीक जिवीत आसा कोण ताका सत मानिना ताका सासनीक जिवीत मेळचें ना देखून कोणाक सत मानिचे कितें आमी सत मानिचे सारकें समजून घेया आनी सत मानिना जाल्यार कितें जाता आमी वाचता उगडापणच्या बुकांत अवस्वर 21 आणि अवस्वर 20 आणि वळ 15 एक पटी ऐका अवस्वर 20 आणि वळ 15 उगडापणच्या बुकांत कितें बरयलां ऐका बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 20 and verse 15 जांची नांवां जिवंतच्या पुस्तकांत नात कोणाची नांवां जिवितल्याच्या पुस्तकांत नात तांकां काडन ह्या उज्याच्या सरोवरांत तांकां खटतली तांकां उडयतली उज्याच्या सरोवरांत उडयली पळया कोणाची नांवां नातली त्या जियेतल्याच्या बुकांत तांकां खाडली तांकां उडयली उज्याच्या सरोवरांत तशें म्हणटा सभा जाणांक हेम कोण म्हळ्यार कितें गुत्तना न्ही म्हाका हांव ल्हान आसतना आयकल्लो उडा आसा देखून हांवें सोदून काडलें तें विल्पीन एक कांतार ह्या पोद घडलां हेम खोंडा विशयांत आनी तें पोद अशें म्हणटा एक दीस सांजेच्या वेळार हांव बाबा रस्त्यार चलतलो मोकल्यान आयलोले कार म्हाका लागले दाडल करून पडलो रक्ताचे वाळ जाले जीव म्हजो सरलो आत्मो उबोन धांवलो नितीदारा सदरेर कोर्टीच्या बागलार जटतेक उबो रावलो कोण म्हणटा विल्पी मेला आतां हेमकोंड सायबा हेमकोंड तें म्हाका वर्णूंक कळना थंयसर आसलेले वळखीचे जायते नांवां सांगसो ना संवसारी आसतना चिंताव सायबा खंडीत हेमकोंड ना हेमकोंडा पावतास भासतल्या आमी लांकुडून आसताना हांगा तुमकां बाजूंक मातशी बाजूंक लांकूड जाय गॅस जाय न्ही ते लांकुडी ना गॅसी ना आपशंत बसतात काही सुरसुरे आकलास कळवळे थंय बाबा भोंवतणी दिसताले पातक्यांचे वळवळे भोगताना ते देवसार हासताले देखताना उजान म्हाका तकलेक धाकताले नाका नाका म्हणून हांव किंक्राट मारताना बायलेन जागायले जीव आसतना ताका बायलेन जागायले ते आमी गेल्ले आपण आमकां कोण जागयता कोणी ना देवाचे उतार पयलेच आयकून आमी समजून घेयचे देखून लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 13 आणि वळ 5 आमकां सांगता लूक 13 and verse 5 जीव आसतनाच पाताक कितें म्हळ्यार समजून घेया जीव आसतनाच पाताक रडा जिनी बदला म्हणटा देवाचे उतार ऐका लुकाचो वांजेल अवस्वर 13 आणि वळ 5 बिलकुल नाही हांव तुमकां सांगता पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले करीत पाताक तुवें आनी हांवें आमी रडोवन आमची जिणी आमी बदललेले करीत तुम्ही सोमेस्त तांचे बरीच नासत येल्यात देखून भावा भयणीन पातकी हरेकलो पातकी जल्माताना आमी पातकांत हांवन मुक्त जाल्यार वाडटा वाडटाना तूं आनी हांव आमी पातकी मोरच्या पयले आमी आमच्या पाताक रडोवन जिणी बदलून सोम्याक आमी स्विकार केला तर खंडीत आमी नाश जायना रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 8 आणि वळ 13 आमकां सांगता देखून संवसारांत जियेत आसतना हांव आनी तूं आमी जियेत आसतना रक्ता मासाच्या वडण्यांक वंदवण्यांक आमी वंदवून जियेता तर आमी खंयसर वचून पावता रोमन्स 8 verse 13 कित्याक
रक्तामासा प्रमाणे जियेशा जाल्यार तुम्ही मरतेल्यात. देखून देवाचे उतर सांगता रक्तामासाच्या वटण्याप्रमाणे तू आणि हांव आमी जियेता तर आमी मरता. पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तामासाच्या खोट्या करण्यांचो पण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान सक्तेन आमी आमच्या रक्तमासाच्या वडण्याचो नाश करशा जाल्यार नाश करता जाल्यार तुम्ही जियेतेल्यात. भाव भयणीनो देखून वडण्यो ताळण्यो ह्या कितें म्हणटात वायट संवयो सगळ्यांकी आसात. पण आत्म्याच्या दैविक आत्म्याच्या प्रेरक आत्म्याच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ताजेर आमी जैत व्हरता तर आमी जियेता. देखो साबार पटी आमी कितें करता हर एक हांगासलो आमकां लांब काळ जियोंक जाय न्ही. आमकां बरें जिवीत जिवंक नाका. आमकां लांब काळ पुता काजार जाता पर्यंत. म्हाका थोड्यांनी म्हणलें आसा म्हज्या पुताक काजार जाता पर्यंत म्हाका देवान दवरलेल्या पुरो म्हणून. मागीर मागतना सांगचें ना तुज्या पुताचे काजार जाता म्हणून तूं जियेता म्हणून. आनी एपडी काजार जाल्या उपरांत परतून धांवन येतात. न्ही पुता काजार जालें तुमी मागल्या वरी जालें ताका एक चेरको भुरगो म्हजो नातू जाता पर्यंत ना उराणें भिये नाका. देवाक मोला घेवंक वचा नाका. भावा भयणीनो देवाचे उतार सांगता आमकां पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 3 आनी वळ 8 सोम्यातही वेळ काळ दीस महिने हप्ते वर्सां म्हणले लेख ना. ऐका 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 सारकें ऐका. वर्सां लेखाक धरी नाकात. ह्या काळ लेखाक धरी नाकात. हांवें हाजे पयलें जायते तुमकां दाखले दिल्यात. तुका वेसो काळ म्हाका आनीकी आसा काळ म्हणा नाकात. हांवें सांगलां आज हाच्या मुखार तर ना तूं पयलें वेतलो म्हणून. तू म्हातारो तुका वेसो काळ हांव आनीक तरणाटो बुडकुलो म्हजो रावसो काळ म्हणा नाकात. कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा ऐका. मोगाच्यानो हे एक तुम्ही केदींच विसरचे न्ही. हे एक सत हांगासल्या तुवें आनी हांवें आमी विसरोवचें न्ही. कितें न्ही सोम्याक एक दीस म्हळ्यार सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी. सोम्याचो एक दीस सोम्या सवे एक दीस सोम्याच्या कुरपेंत एक दीस सोम्याक 1000 वर्सां बरी. आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार आनी तशेंच तुजी 1000 वर्सां म्हळ्यार एक दिसा बरी. ताका एका दिसा बरी. देखून तुमी हांगा आसले वर्सां लेखाक धरी नाकात. हांगा आसले आनी आमी कोणी आमचे वनी गेल्ले ह्या पयलेंत मेल्ले तांचे लेख आमकां नाका. कित्याक कीर्तन 84 84 आनी वळ 10 साम 84 वर्स 10 कितें म्हणटा एकडे ऐका. सोम्या सवे सोम्याच्या एकवटान सोम्याच्या मोगान एक दीस जीवन सोमळ्यार पळया तो संतोष शांती समाधान कितलो गी म्हण देवाचें उतर सांगता ऐका. तुज्या अंगणांत तुज्या रावल्यारांत तुज्या एकवटांत तुज्या मेळांत तुज्या वेंगेंत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काजाराच्या मठवांत हॉलांत रिसेप्शनांत क्लबांत हॉटेलांत 5 स्टार हॉटेलांत आनी व्हडल्या व्हडल्या संभ्रमांनी काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. ऐकलें गी. सोम्या सोवे एक दीस जेवचे म्हळ्यार संवसारांत तुमी जियेल्ल्या खंय अमेरिकाक गेलो कॅनडाक गेलो खंय इटलीक गेलो जर्मनी गेलो जपानाक गेलो ऑस्ट्रेलियाक गेलो आनी खंय वचूंक पोंडाक मात्र उरला. व्हड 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 उलयतात. म्हजो पुतया म्हजी दुतया ते वटपण उलयनाका जाणी. सोम्या सोम्या करसो एक दीस ह्या संवसारांतल्या दाबाजेक संभ्रमांत जीवच्या 1000 वर्सां प्रास चड मोलादीक गरजेचो. परत्यान वास. तुज्या अंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन त्या संवसारांत वटपण दाखोवन तांच्या सांगाता भोवन माझा मान खाऊन जेवण काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. पळया न्ही देखून हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां साकोण पळय हे साकलेल्यांक मात्र कळटा ते कांयच न्ही छाप्पे रूस ना तातूंत. देखून आज हांगासर आसात जायतीं जाणां भावाचे काजार आसल्यारय ती हांगा आसात.
बायलेच्या बाबा काजार आसल्या रे ती काजार वचनासतना हांगा आयल्यान ती कित्याक सोम्याच्या अंगणात करसूचो एक दीस हेर जाग्यांनी करसूच्या 1000 वर्सां परस चड बरो वो एक दीस हांगासर इतलो बरो जाल्यार स्वर्गार कितलो बरो मागीर दाखयता मागीर सांगता राखून रावा ताच्या पयलें आमी वाचता इसायाच्या बुकांत आवस्वर 14 आनी ओळ 15 पाताळ म्हणलें आसा कंदक म्हणलो आसा गुंडायेंत लोटून घाल्ल्या उपरांत थंय वयर काडूंक कोणावरीन जायना तसलो जागो आसा म्हणटा देवाचें उतर ऐका तरी पातळान तुका लोटून घाला अंकार दाखयल्या हांव मुजे म्हाका म्हणून देवा मुखार उबो रावल्ल्या त्या लुसिफेराक देवान कितें केलो तरी पाताळान तुका लोटून घाला फोंडाचे गुंडायेंत तूं पडोन आसाय थंय ताणू वयर येवंक ना ताका कोणाक तुमच्या मावाक आनी तो तुमकां ओडूंक पळयता पयलें वयर व्हरता गाली पटा वयर गेल्ल्या बरी मागीर कातरता ती मागीर पॅराच्यूट पळय पुट करून पडटा तशें ताच्या सांगाता येवन ताच्या हरद्यार पडटा आमी देखून तो माथेवाच्या वांजलान जेजू आमकां सांगता आवस्वर 13 आनी ओळ 40 आनी 9 आनी 50 मॅथ्यू 13 वर्स 49 and 30 त्या कंदकांत त्या पाताळांत त्या एमकोडांत त्या कॅस्तींत त्या उज्यांत आमी वचून पडल्या उपरांत थंय आसतना कितें जातलें आयका जेजू म्हणटा ते परी घडतले संवसाराच्या अंत काळार देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्यांत वेगळे करतले उज्याच्या आकट्यांत उडयतले आनी त्या खोट्यांक नश्ट्यांक उज्याच्या आकट्यांत उडयतले थंय जातलो विळाप आनी दांत किर्लोणी विळाप रडणे रुदान दांत किर्लोनी ना समाधान ना शांती ना संतोष ना भरवसो ना मोग ना दया ना माया ना काकुळूत भावा भयणीनो कोणूच एम कोणाक गेल्ल्या कोणूच थंयसर खंयच्याच रितीन कांयच बरेपण दाखोवंक ना थंय इल्लो मोग ना इल्ली शांती ना इल्लो सावकाश ना इल्ली दया ना कांयच ना बदलाक रडणे रुदान विळाप आनी दांत किर्लोनी देखून मुखार आमी वाचता तेंच किर्तनाच्या बुकांत आवस्वर 11 आनी ओळ 6 आमकां सांगता गंध कसो पावस आनी गरम गरम वारें उणून वारें ऐका साम 11 वर्स 6 नसत्या मनशाचेर जळत्या इंगळ्याचो आनी गंधकाचो पावस तो वतू पळया न्ही नश्ट्या मनशांचेर इंगळ्याचो पावस जळचे इंगळे आनी गंधकाचो पावस गंधक म्हळ्यार हांवें सांगलें सल्फ पावस वतू दगदगीत वारें ताचे नशीब जाव दगदगीत वारें इल्लें वारें सेव्या म्हळ्यार तुका सेवूंक जायना आनी त्या भावान विल्ली वायज म्हळ्यार त्या भावान तो एमकोणात आसतना 23 मिनिटां 23 मिनिट्स तो म्हणटा उजवात काडूंक जायना मरणाच्या तणीर कशे पळे प्राण सुट्टन कळवळे या कितें म्हणटात संकश्ट या प्राण तुटतना जावचे आटे विटे एका घडयेक न्ही निरंतरी जावनूच आसतले देखून हांवें म्हळें तूं मोरोंक आशेताय पूण मोरा नाय तूं न्हिदोंक आशेताय न्हिदा नाय ना न्हीद थंय ना उजवाड थंय ना पिये म्हळ्यार तें उदक थंय एक उस्वास काडया म्हळ्यार ना थंय वारें हें हांवें सांगचें न्ही देवाचें उतर सांगता आनी आसतलें न्हू आसा कित्याक रडतलें न्हू रडा कित्याक तें आमकां आसूंक आसा आसतलें न्हू आसा थंय तुमकां रडोंक आसा चुकाना देखून क्षणिक सुख जाय की या शाश्वत जिवीत जाय तुमी तुमच्या मुखार आसा विसा लुकाच्या वांजेलांत अवस्व 16 आनी ओळ 23 आनी 26
सारखे ऐका ग्रेस्त मनीस आणि तो दुबळो लाजार दोघी मरतात सारखे ऐका लूक चॅप्टर 16 वर्स 23 and 24 पातळी वळवळ्यामध्ये पाताळी हेम कोणांत उजाच्या आत्यांत वळवळ्यामध्ये असताना ताणे आपले त्या ग्रेस्त मनशान आपले डोळे उबारले असा तो कणकांत पाताळांत उजांत गुंडायांत आपले डोळे उबारले आणि पयस आब्रामाक आणि ताचे कुशीनीस बसून आसल्या लाजराक ताणे देखलो आणि ताणे बोब मान मारले आणि म्हळे अब्राम बापा मुजी बीर मोचींत हंगा ह्या उजाच्या आकट्यांत हंगा हेम कोणांत हांव वळवळता लासता वासे लाजरान आपल्या बोटाची तेमेटी उदकान बुडोवन मुजी जीभ थंड करी एक तेंबो किते उदक जाल्यार ते पावस जावना हांगा एक तेंबो खाल्याक बुटली घडटालो ग्लास घडटलो हात धुंकी तू वापरतालो पण थंयसर ताका एक थेंबो लाजराच्या बोटाच्या तेमेटींत एक थेंबो उदक ताका मेळ्ळें ना मुखार त्याच स्वरांत हेम कोणांत आसल्यांक भायर येवंक ना सर्गाक आसल्यांक थंय जावन भायर येवंक ना ऐका 20 आणि 27 आणि 27 कितें बरोवन घाला लूक 16 वर्स 26-27 ह्या शिवाय आमचे आणि तुमचे मोदे वड एक खंदक आसा त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वसोंक कोण सोत्तीस जाल्यारी तांच्यान वसोंक जायना मेल्ल्या उपरांत हेम कोणान घाल्ल्या उपरांत तिंच्यांक हांगा येवंक जायना हांगाच्यान थंय वसोंक ना भावा भयणीनो देखून आतां निर्धार करा खंय वसोंक जाय तुमकां आतां निर्धार करा हांगा तावन थंय वसोंक जायना तेंच्यांक हांगा येवंक जायना म्हणटा अब्राम त्या ग्रेस्त मनशाक देखून तसलो एक जागो आसा जागो म्हळ्यार हेम कोण म्हळ्यार एक जागो न्ही इट इज अ स्टेट ऑफ लायफ म्हणटा आमी अस्तित्व रियालिटी हेम कोण म्हळ्यार एक जागो न्ही एक स्टेट ऑफ लायफ तुका थंय वचून ससनाच्या ससनाक जिवंक इम्पेर्न ह्या तयार केल्लो एक कितें म्हणटात विश्वासो जागो न्ही विश्व नातलेलो जागो मुखार ऐका एजेकियलाच्या बुकांत आवसवर 20 आणि 6 वळ 20 एजेकियल 26 वर्स 20 एजेकियलाच्या बुकांत आवसवर 20 आणि 6 वळ 20 हांव तुका पातळान देवल्यांत तांचेशी पुरातन काळाच्या लोकांशी सकला लोटून घालतलो पाताळांत कोण देवल्यांत तांचे सरशी हांव तुका घालतलो पुरातन काळांत कोण थंयसर वचून पावल्यांत तांचे सरशी हांव तुका धाडटलो म्हणटा देव पत्क्यांक देखून भाव भयणी आमी भागी हे देवाच्या उतरा मुखांत हे सत जाणां जावंक आमकां अवकाश आसा तांकां अवकाश नातलो आमचे वनी पयले मेल्ल्यांक अवकाश नातलो देखून आतां सांगलें समाधींत आशिल्ल्यांक देवाचें उतर आयकून तरी आतां भायर येवंक अवकाश समाधी म्हळ्यार तुमकां म्हळ्यार मागीर पेट व्हरून पुरतात तो पोंड न्ही तुकाच तुवें खंय पुरलां आतां तुकाच तुवें खंय दवरलां आतां देवाचें उतार आयकून त्या समाधींतलो भायर ये पाताक म्हळ्यार समाधींत आसाय भायर ये ह्या कुडीच्या वटण्याक कुडीच्या खाना जेवणाच्या वरपस्याक तूं वय त्या पाताळांत आसाय ह्या त्या समाधींत आसाय भायर ये पळयजे म्हणून पळोवन तूं त्या समाधींत वचून पळोवन आसाय भायर ये ह्या कुडीचो आट नेट करून फॅशना कण त्याच खातीर जी येताय त्या समाधींतलो भायर ये नाजाल्यार पाताळाक वेताय गन एंड शास्त्र बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 16 वर्स 30-33 कितें म्हणटा ऐका गणच्या त्या बुकांत नंबर्स अवस्वर 16 वळ 32 आणि 33 नाजाल्यार एक दीस कितें जाता केदाळा पृथ्वी आपलें तोंड उक्तें करता आनी तुका गिळटा म्हणलें तूं नेनाय सारकें समजून घे पृथ्वेन आपलें तोंड उक्तें केलें आनी तांकां गिळून सोडलें हांवें सांगलें कालच्या राती परतून म्हाका 2 वरां उठोवन हें दर्शन दाखयलां देवान
दोळ्या मुखार नासवचो लोक देखून केदाळ्या पृथ्वी उक्ती जाता, केदाळ कसले अवघड जाता, केदाळ खंयसर भुंयकांपणी जाता, खंयसर उजासो फागोर येवन तुका गिळटा. तूं आनी हांव आमी नेनाव, पूण आमी सोम्याच्या हातांत आसाव तर सोमी आमकां राखता. नाजाल्यार औचित्य तुमकां आयकोंक मेळटलें. हें आयकोंक मेळचें ना, आमी वळोन वतले. देखून तुमकां तुमी तयार करा. देखून समाज आनी संवसारांत तांचो शीस करूंक, तांचो फाटलावदार करूंक पळयतात न्ही, ते आसात एमकोंडात आनी तांचे शीस तायार जातात वचोंक एमकोंडा म्हणटा. देवाचें उतर माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 23:15, मॅथ्यू 23:15. सबाद लोक ह्या संवसारांत तुका जेजू सरशी हाडूंक तूं पळयता गी, या तुका तांचे सरशी हाडूंक पळयता म्हणलें चिंतून पळय, सारकें समजून पळय. ऐका मॅथ्यू 23:15. हाय तुमकां शास्त्र्यानो, हाय तुमकां संवसारांतल्या शास्त्र्यानो, PhD केल्या, परमनंट हेड डॅमेज जाल्ल्या मेस्त्र्यानो, हाय तुमकां. कित्याक? आणि फारिजेवानो, आणि तुम्ही फारिजेवानो, व्हडले व्हडले दगले घाल तुमचे जशी वडतल्यानो, हाय तुमकां फारिजेवानो. कित्याक? कपाट्यानो, कपाट्यानो, एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आणि गांव मोड, दर्यो आणि गांव भोवन अर्धो संसार तुम्ही मोडतात, अर्धो संसार तुम्ही मोडतात. आणि एकलो मेळतात, आणि कोणी एकलो मेळतास तुमचे प्रास दोड्यान, तुमचे प्रास दोड्यान ताका एमकोंडाचे शिक्षेक पात्र करतात. बरोवन घाला. आमी कोणाचे शीस जायचे? देखून हे सत म्हाका कळीत जाल्या प्रमाणे आनी हांव सुकोवन पडाना. कोणें धम्माय धक्का गेली, ये आमच्या संगात राव, ये आमच्या मेळांत, ये आमच्या संस्थांत, ये आमच्या पंगडांत, ये आमच्या आनी ना. कित्याक ताच्या हातांत पडिल्ल्या उपरांत आनी कोणी म्हाका ताचे जावन पयस करूंक शकचो ना. देवाचे उतर सांगता, तुमी एमकोंडा गेल्यात आनी हेरांक एमकोंडा वचोन तुमी तयार करतात. पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 2 आणि 4, 2 Peter chapter 2 and verse 4. देवदूतांनी सयत पाताळ केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना देखून भावा भयणीनो कोणायकी माफी ना, देवदूतांकी माफी ना, देवाच्या मनियारांकी माफी ना, देवान विसलेल्या त्याच्या प्रवाद्यांकी माफी ना. जेन्ना देवदूतांनी सयत पाताळ केलें तांकां सयत देवान शिक्षा दिनासतना रावलो ना. वाचपाचें वाच. देवदूतांनी सयत पाताळ केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडले वे. वय पळया गी, देवान ताका शिक्षा लायनासतना सोडले वे. तशेंच जुदाच्या पत्रांत 21 आसा आनी 6 कितें म्हणटा ऐका. जुदाच्या पत्रांत 6 कितें म्हणटा ऐका. आपलो स्थानमान सांबाळीनासतना आपलो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंधकाराच्या खंदकांत लोटून देवान तुका एका स्थानार मांडार दवरला. तू सांडून देवाचो जागो आपणायताय, देवाची महिमा आपणायताय, देवाची पदवी आपणायताय, देवाक दिवसो गौरव तू आपणायताय. कितें जाता त्या शिसांक कितें जालें? परतन वास. आपलो स्थान मान सोडणं, सांबाळी नसता आपलो निवास सांडून गेल्ल्या, तांकां देवान दिल्लो तो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंधकाराच्या खंदकांत लोटून जरते खातीर त्या वोट दिसा पर्यंत तांकां ताणें खोड्यार दवरले. पळया न्ही, देवदूतांनी सयत देवाचे रूप रडले, देवदूतांक सयत त्या खंदकांत ताणें घाला, लोटून घाला. त्याच अवस्वर 12 आणि 13 विवळ जुदाच्या त्या पत्रांत अवस्वर 21 आणि वळ 12 आणि 13. पंक्तीर बसून मान मर्याद नासतना खावन पियेवन पोट भरतले ते तुमच्या माया मोगाच्या जेवणांक एक कळंक. पळया न्ही, देखून भाव बहिणीनो, तुमच्या सांगता गावांत बसून बरें करून हांगा माजा मारन आसात तुमी. देखून देवाक वळखल्या भुरग्यानो, देवाच्या भुरग्यानो, 7 जाणां जाल्ल्या देवाच्या भुरग्यानो, संवसारांत पंक्तेर बसून माजा मारच्या सवय तुमी बरसा नाकात. देखून ताणें सांगलें, उजवाड तुजे मुखार आसा, काळोखी तुजे मुखार आसा 20, उजवय तुजे मुखार आसा, उदाकी तुजे मुखार आसा 20, सर्गी तुजे मुखार आसा, एमकोणी तुजे मुखार आसा. जाय जाल्यार 20, दोन्ही विसूंक जायना. तुका संसार जाय या शाश्वत निवास जाय. बेगीन आमकां कळटलें शाश्वत निवास, शाश्वत घर म्हळ्यार कितें तें आमकां आयकताना केदाळा मेळटा, केदाळा एपटी आमकां लाभता म्हणल्यार आमकां आमच्या हर एकल्याच्या मतींत तें चिंताप कसतलें. बेगीन तुमकां दाखोवन दिता, भियेनाकात. ताज्या पयलीं आमी वाचता
उघड्यापणाच्या बुकांत अवस्वर 19 आणि ओळ 20 कितें म्हणटा का. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19 and verse 20. उघड्यापणाच्या बुकांत अवस्वर 19 आणि ओळ 20. ते मन जातीक आणि तिचे सवय असलेल्या त्या फोटकिऱ्या प्रवाद्यांक धरली. ते मन जातीचो गुर्त घेतिल्ल्या आणि तिचे मूर्तीक आराधन केल्ल्या मनशांक देखून तुमकां हाज्या पयलीं सांगला 666 660 आणि 100 म्हणलो तो मन जातीचो अंको, सैतानाचो अंको, अंतुक्रिस्ताचो अंको. बेगीन तो येतलो तुमच्या बोटांच्या मोदें थंय चपताले नादल्यांगा तुमच्या कपालाचेर ते सांसितले आणि कोणे तो अंको जोडला ते येतात ससनाच्या त्या कॅस्तीक. कोणत्या मनजातीच्या दोराणांक, कोणत्या मनजातीच्या खांडुणांक खाल जाऊन चलतात ते वेतले ससनाच्या कॅस्तीक. देखून वेगीन साता तयार झाला. हर एका त्या संस्थांनी तयार करच्या वस्तूंचेर ते संख्ये अंके देखून ताणें सांगला तुमच्या मोबाईल नंबराचेर, तुमच्या घरच्या खंयच्याय नंबराचेर, खंयच्याय नंबर 100 येत जाल्यार तुमकां 6 will put into fix, 666 will put into double fix, 666 will put into total fix म्हणून हांवें तुमकां सांगला. देखून पवित्र पुस्तकांत ते बरोवन घाला. त्या मनजातीचो अंको कोण आपणायता, त्या मनजातीचो कोण अंको जोडून घेता, त्या मनजाती सवय ताका आनी ताका सतमान दिल्ल्यांक की काण कॅस्तींत उज्यांत लासताले. देखून भाव भयणीनो, आज देवसरान साबार रितीन हांवें सांगलां तुमकां आजकालचें फॅशन आनी आजकालचें संगीत आनी कितें सगळें जाता, कितल्या जाणांक ताणें ताचे थंय ओडलां. हांव तुमकां काली 2 दिसां पयलें सांगता, हांव म्हजें आयचें हे देवाचें उतर तयार करनासतना एका भावान म्हाका फोन केलो, फादर पळया ते चॅनल पळया म्हणलो. खाली चॅनल म्हळ्यार ताणें सांगलें ते चॅनल देवाक समर्पीत जालें, ते चॅनल पळया फादर म्हण. म्हाका आतां पळोवंक वेळ नासा, भाव देवाचें उतर वाचून आसा, तयार करनासा म्हळें. राती 10 वरार तो म्हणटा पळय म्हणून. मागीर काल म्हाका कोणें सांगलें, दुसऱ्या आनी एकल्यान कोणें फोन कर सांगलें खंय पळयताना कितें पळयतालें, नांव देवाचें चॅनलाक पूण कामां सैतानाचें खंय. देस्को दिवानी हे म्हणून पदां करून अर्धे विनगे ड्रेस घालून चेडवाचेर हात पडोवन पुराय नाचतात खंय. कित्याक देवाच्या नांवान देवसराची कामां आमी करीत. वेगीच तुमचे दोळे उक्ते दवरा. स्वता खातीर तुमी जियेनांतर, स्वता खातीर तुमी मरणांतर, सत उलोवंक तुमी धैर्य घेनांतर तुमी येतल्या त्या गंधकाच्या सरोवरांत. आणि धैर्यान कोण सत उलोवन सताक उबो रावता तो येतलो ससनाच्या जिविताक. ते जिवीत म्हळ्यार कितें जावन आसा, हांवें तुमकां सांगलें, मेले इरुदू नम्मा मने इल्ली इरुदू सुम्मने. देखून हांवें सांगलां तुमकां, यात्रेकामी सर जावन आसाव, बासयल्या गांवाक पयन करताव, ताज्या आदारार पातयेताव, तुजी ससाय मागताव. बासयल्ल्या गांवाक तुवें आनी हांवें आमी वचूंक आसता. खंयचो तो बासयल्लो गांव? जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वळ 2 ते 4 पर्यंत ऐका. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 14 and verses 2 to 4. तुजो आनी म्हजो आमचो बासयल्लो गांव कितें जावन आसा ऐका. जॉन 14 verse 2 to 4. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो. जेजून तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर जायतीं कुडां तयार केल्यात ताच्या बापाच्या घरा. देखून हांवें ती काडल्या ती ऑडिओ CD बापाच्या घरा. तुमचे कडेन ना जाल्यार सुखान आसतना ऐका. कित्याक त्या बापाच्या घरा म्हणल्यार सीडींचो सर्गींचे रास कितें म्हणल्यार हांवें तुमकां दाखोवन दिलां. जेजू कितें म्हणटा पयलें देवाचें उतर ऐका. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतास. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. आतां आमी जेजू सवय आसां तर तो पयलें गेला तुका आनी म्हाका आमकां तयार करूंक एक
जागो, एक कूड, एक रावळेर, एक मंदिर आमच्या सर्वांक हांगासर आम्हा सर्वांक ससनाचें घर. देखून बापाच्या घरा म्हणली ती सिडी, बापाचें घर म्हळ्यार कितें, सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें, आमचो देव खंय आसा म्हणलें तें सत आमकां दाखोवन दिता. आमी वाचता कीर्तन 115 आनी 3 वळींत देवाचें उतर आमकां सांगता, आमचो तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो बाप आसा आनी तो सर्गार आसा म्हणटा देवाचें उतर. ऐका कीर्तन 115 आनी वळू 3. आमचो देव सर्गार आसा. आमचो देव सर्गार आसा. तर सर्ग म्हणलो आसा. देव म्हणलो आसा वयर जाल्यार देव आसा, तो जागो जावन आसा सर्ग. आनी तुजो आनी म्हजो आमचो सर्गीचो बाप रचणार, पोसणार, जीवदातार, सांबाळणार, सोडवणदार, बुजवणदार, काकुलदार, नित्यदार, सर पदवेदार, दयाळ आनी उद्दार तो बाप आसा. आनी तो खंय आसा? सर्गार आसा. ताच्या पयलें तेच सत आमी वाचता. तुका आनी म्हाका आमकां देवान सर्गीचो निवास तयार केला खंय? रायांच्या पहिल्या बुकांत 1 Kings chapter 8 verse 30. रायांच्या पहिल्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वळ 30. तुजो सेवक आणि तुझी इस्रायल प्रजा हे सुवातेर प्रार्थना करतना तांची विनंती ऐकून घे. तुझ्या सर्गींच्या निवासात तावन, तुझ्या सर्गींच्या निवासात तावन ऐक, आमकां ऐक आणि बोगसाणेन दी. तुझ्या सर्गींच्या निवासात तावन. देखून सांगून तुमकां सांगलें भावा भयणीनो, बसयल्लो गांव तुजो आनी म्हजो आमचो बसयल्लो गांव जावन आसा सर्गींचें घर, सर्गीचो निवास, बापाचें घर, सर्गाचें राज. ते आपणाव कुशी वरा, ते आपणावक आतांच तयार जाया, तयार करा. गळाय करिनाकात खंयच्या घडये म्हणल्यार तूं आनी हांव आमी नेनाव. देखून चो मातेवाच्या वांजलांत आवस्वर 18 आनी वळ 10. Matthew 18 and verse 10. पळया ह्या लानांपैकी एकल्याची सैत बेपारवा करिनाकात. ल्हाना भुरग्यां बरी जाया म्हळ्यार कित्याक? ल्हाना भुरगीं बरी खालती, बोळी, सादी, देवाक मानूचे रितीन जियेया. आनी कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गीं तांचे दूत, सर्गीं या नेणट्याचे ल्हाना भुरग्यांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ खळनासतना पळयतात. बापाचे मुखामोळ खळनासतना पळयतात. तुका आनी म्हाका आमकां पळोवंक जाय जे बापाचे मुखामोळ. आनी हांवें तुमकां सांगलें, बापा सवय एक दीस संवसारांत काडलेल्या 1000 वर्सां परस चड बरो. सर्गींचे एका दिसाचें सुख संवसारांतल्या सर 90 ने 100 वर्सांच्या सुखा परस चड बरें. देखून तो आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत आवस्वर 5 वळ 11 तावन 14. बुक ऑफ रेव्हलेशन chapter 5 verses 11 to 14. पळया सर्गार कितें जाता. सर्ग म्हणलो आसा, सर्गार कितें जाता म्हणलें समजून घेया. ते वचोंक आयते रावा, तयार करा आनी खुशी व्हरा. मात्र न्ही कितें म्हणटात, ती एक ओडणी अत्रेग आमकां आसोंक जाय. ऐका, हांव आनीकी पळोवन आसतना, जो हांव जेजो शिष्य म्हणटा, हांव आनीकी त्या दर्शनांत पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेख मीत ना तितलो देवदूतांचो ताळो. ते कितें करताले? ऐका, सिंहासनाचे ऐका, हांगा आसल्या तुमकां थोड्या हात उबारूंक नाका, ताळे उबारूंक नाका, देवाक वाखाणूंक नाका, देवाक महिमा दिवंक नाका. लज दिसता न्ही तुमी तिका व्हडले म्हणून, एक ग्रेस्त म्हणून, तिका शिकले म्हणून, उद्यार आसले, पदवेर आसले म्हणून लज दिसता की? थोड्यांक हात उबारूंक लज, फॅशन करूंक लज दिसना, अर्थ करून दाखोवन लज दिसना, हात उबारूंक लज दिसता. हांकां दंपरावेर न्हेसून आयल्यार तें लज दिसना. देवदूतार कितें म्हणटा? ऐका, लेख मीत नातलो देवदूतांचो ताळो आनी आयकलो. कितें करताले? ऐका, सिंहासनाचेर त्या 4 जिव्यांचेर आणि मलगड्यांचे भोंवतणी रावोन ओडल्या ताळ्यान ते म्हणटाले जीविशी मारलेले ते शेळयेक फावो. त्या शेळयेक फावो सर पदवी ताची पदवी ते स्वीकार करतात. तशीच ग्रेस्त ताची ग्रेस्त काय ते स्वीकार करतात. जनवाय ताची जनवाय आपणाक पळयतात. बोळ ताचे
मान ताका महिमा ताची आणि स्तुती ताका फावो. देखो संवसारांत खंयच्या मनशाची स्तुती हांव करिना, आपणायना, बेनाकात. तुम्ही करची नाका म्हजी. खुशी वरात म्हणजे बराबर म्हणजे सांगता ताची स्तुती करू. आणि लजे नाकात. दोळे उबारूंक, हात उबारूंक आणि गज पडल्या तुमचे पाय उबारूंक. लज निंगी त्या हॉलांनी नाचताना लज दिसाना. ही गज्जंत हात उबारूंक लज, ही गज्जंत कंतारां करूंक लज, ही गज्जंत डिंबी घालूंक लज, ताजे मुखार सरपडूंक लज. खंयच्या राजकीय पुढाऱ्या मुखार वचून पाय धरून सरपडतात. देखून भावा बहिणीन वेळ आयला संवसारी मनशां मुखार सरपडोंक न्ही, ताजे मुखार सरपडोंक. उघड्यापणाच्या बुकांत अवस्वर 21 ओळ 4 ते 7 कितें म्हणटा ऐका. बघा रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 4 to 7. तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडतलो. सर्गार दूख म्हणलें ना, सर्गार खंत बेजाराय म्हणली ना, आणि मरण वा विलाप, मरण म्हणलें ना, विलाप म्हणलो ना, रडणे वा दूख, रडणे म्हणलें ना, दूख म्हणलें ना, पिडा म्हणली ना, अनेक आसचिनांत आसचिना. कित्याक सरकार ते ना, पूण हेम कोणात ससनाच्या ससनाक तें सासतलें. कित्याक आदलो संसार सगळो नासावन गेला. आदलो संसार नासावन गेला. तेदवा सिंहासनार बसलेल्यान मुळे पळे आता सगळे वस्तू हांव नव्यान रचता. सगळे नव्यांत दिसताले. ते पोरणे म्हणलें ना, सगळे नव्यांत हर एक घडी नव्यांच आमी देखतले. आनी उपरांत ताणे मुळे ह्या सर्व संगती विशयान बरय. ह्या संगती विशय कितें तुवें पळयलां, ह्या संगती विशयान तूं बरय. ही म्हजी उतरां सत आनी पातयेणेची. ही म्हजी उतरां सत. देखून देवाच्या सेवकां मुखार तुमी आयकोचे उतार हे फोट न्ही भाव भयणी, सत आनी पातयेणेचे उतार. आनी ताणे मुळे ही उतरां येदोळूच जारी जाल्यांत. ही उतरां येदोळूच जारी जाल्यांत. हांव आल्फा आनी ओमेगा. देखून सांगलें सोम्या तें काळ ना, तो मालगडो, तो आजो, हांव बापोय आनी वो पूत, तो नातू ना. तो आदल्या काळाचो, हांव आतांच्या काळाचो आनी कोणी मुखल्या काळाचो. सोम्या तें काळ लेख ना. हांवच आल्फा, हांवच ओमेगा, हांवच आरंभ, हांवच अंत, हांवच पयलो, हांवच निमानो. देखून सोम्या मुखार येता तूं मालगडो आनी हांव कोण धाकटो घडो न्ही, भिये नाकात. सारकें समजून घेया. हे पळय संवसारी चिंता पयस करा. कित्याक माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 22 ओळ 29 आनी 30. सर्गींच्या राजांत आमी मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळा सर्गींच्या आंजा बरी जातले. सक्कडी आंजत. ऐका, थोडे म्हातारे आंज, थोडे तरणाटे आंज, थोडे काले विधो आंज, थोडे विदूर आंज आनी थोडे काले बालशे आंज न्ही, भिये नाकात. ऐका माथेवाचो वांजेल अवस्वर 22 ओळ 29 आनी 30. जेजून तांकां जाप दिवन जाप दिल्यानी म्हळे कितून पर्यंत तुम्ही फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची तुमकां समजोणी ना भाव भयणीनो. कित्याक फाटल्या 18 वर्सां हांव दीस आनी रात सभार रितीनी सोनवाराची रेतर म्हणून, शुक्राचे मागणे म्हणून आनी 3 दीस कावन्सिलिंगान जावन दी, ह्या घरा भेट दिल्या वेळा जावन दी, त्या बिगजेचेर जावन दी, त्या रोफे टीव्हीचेर जावन दी, या 100 डीव्हीडीचेर, या 100 VCDचेर, या 14 CD कोवळ्यांचेर जावन दी. कित्याक देवाचे उतर, सोम्याच्या उतरांची जाणवाय तुमकां आमी दिता. आमी पटवून पडटा. कित्याक सोम्याच्या उतरांची पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आमकां ना, देखून आमी पटवून पडटा. वास परतन वास. जेजून तांकां जाप दिली. कितून पर्यंत तुम्ही फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना, देखून तुम्ही पटवून पडल्यात. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातल्यावरी तुम्ही पटवून पडल्यात. देखून तुम्ही मेल्ल्या उपरांत आमी तशें मेल्ल्या उपरांत आमकां थंय स्पेशल कांय स्पेशल ना. ऐका मेल्ल्याच्या जिवंतपणा वेळा आव्हान तूं आमी कितें जाता. ऐका, देवाचे पदवी विश्रांती कळीत ना. देखूनच तुम्ही फटवून पडल्यात. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो म्हणलो भेद ना. पुल्लिंगा स्त्रीलिंगा कांयच ना, भिये नाकात. कित्याक
दादले आणि स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरे सर्गींच्या आंजा बरे जातेली. देवाच्या राजांत सर्गींच्या राजांत आम्ही आंज मनीस नाही देखून आम्ही रुपांतर जाल्ल्या बरी जियेतल्या. रेझुरेक्टेड बॉडी जिवांतपणाची कूड आपणायतल्या देखून त्या सर्गीच्या राजांत तीच जिविताची जर वाळटली स्फटिका परी जळजळतली आणि जळजळतली. देवाच्या आणि ते शेळयेच्या शियेसनातावन देवून येऊन शहराच्या रस्त्या मोदल्यान ती वाळतली. सगळ्यान ती वाळतली. देवाची महिमा सगळ्यांकी दिसतली. आणि न्हंयचे दोनी कुशीनी जिवीत असो रूख आसलो. जिवीत असो रूख. जिवीत म्हळ्यार कितें हांवें तुमकां हेच्या पयलीं सांगलां जीव खानी येवन उरसो न्ही. जिवीत जोडचें. जिवीत असो रूख शांती समाधान संतोष मोग मायपास उल्हास संतोष उर्बा उमेद आनी कितें जानवाई उजवाड आनी कितें जिवीत जिवीत बरो नोमतोचे माम जिवीत असो रूख थंयसर आसतलो. आनी हो रूख म्हयन्याक एक बेळ्या लेखान वर्साक 12 पावटी फळ दितात. 12 पावटी देखून ताणें सांगलें अंजुराच्या रुखाक जेजू शिराप घालो. ताचो अर्थ अंजुराचो रूख वर्साक एक पावटी मात फळ दिवच्या खातीर देवान रचला. पूण तुका रचला हरी एक गडी फळ दिवच्या खातीर. ऐका जिवीत जोडून तुवें फळ दिवच्या खातीर. 6 जाणांक अर्थ जावना पूण हांवें मागून देवा लागीं विचारल्या वेळार सांगलें ताका अंजुराच्या रुखाक आनी तुका फरक आसा. पुता म्हणालो अंजुराचो रूख वर्साक एक पावटी फळ दिवंक हांवें रचला पूण तुका हांवें मुद्दे बरी निरंतरी सदां काळ हर एक दीस हर एक घडी हर एका जाग्यार फळ दिवच्या खातीर हांवें रचला. देखून हांव केदाळा फळ सोदून येता. तुजें थंय फळ ना जाल्यार तुका कातरतलो. हें समजलां न्ही तुमकां? आयकलां न्ही तुमी? सर्गींच्या राजांत 12 महिने फळूच फळ. आणि मुखार त्या रुखाची पानां जनांगाक वखदाक उपकारतात तसली. चोर पानां सगळ्यांक उपकारतात तसली. शिराप पडोवंक फावो जाल्लें कितेंच थंय शिराप म्हणलो ना माल दिसा म्हणलें ना वायट म्हणलें ना मेळ्ळें म्हणलें ना कोणाक खोटेपण म्हणलें आदारूंक थंय अवकाश ना. थंय पळोवंक मेळचें ना. थंय पळोवंक मेळचें ना. देवाचे आणि ते शेळयेचे सिंहासन थंय आसतलें. देवाचें सिंहासन आसतलें आणि त्या शेळयेचें सिंहासन थंय आसतलें. आणि ताचे सेवक विश्वासीपणान ताची सेवा करतले. आणि ताचे सेवक ताची सेवा विश्वासीपणान करतले. ताका महिमा दितले वखाणतले स्तुती करतले आणि ताका कळा नासतना गौरव दितले. ताका ते मुखामुखी पळयतले. मुखामुखी पळयतले. ताचे नाव तांच्या कपालार बरोवन आसतले. ताचे नाव ताच्या कपालाचेर बरोवन आसतले. थंय रातच आसची ना. सरगार रात म्हणले ना. उजवाडत उजवाड परजळत परजळ संभ्रमंत संभ्रम आणि आचारानंच आचारान दाबाजो दाबाजो सरगार. आणि तांकां दिव्यासो वा सूर्यासो उजवाडस गरज ना. सूर्य गरज ना चंद्री गरज ना वाती गरज ना तर तुमचे लायटी गरज ना. कित्याक सर्वेस्पर देवूस तांचो उजवाड जातलो. सांगू ना की तुम्ही उजवाड हांगा जोडा त्या उजवाडाचो आमी मेले उपरांत एकवटता. मोग हांगा जोडा त्या दैवीक मोगाचो आमी एकवटता. कुर्प हांगा जोडा त्या दैवीक कुर्पेचो आमी एकवटता. सत हांगा जाणा जाया त्या सताचो आमी एकवटता. आणि कितें दैवीक आत्मो पवित्र आत्मो आमी जोडला तर त्या देवाच्या पवित्र आत्म्याचो आमी एकवटता. हांवें सांगू ना की तुमकां हाच्या पयलें सूर्य चंद्र थंय गरज ना कित्याक देवाचो परजळत जातलो आमचो उजवाड. आणि ते युगायुगांतर राजवट करतले. युगायुगांतर थंय अंत ना भाव भयणीनो. निरंतरी निरंतरी देवाच्या महिमेंत आमी भागीदार जातले. देखून मुखार ऐकया कोरिंथीयांना पहिल्या पत्रांत आवस्वर 2 वोळ 9 1 Corinthians chapter 2 and verse 9 देवाचे उतर आणि कशें आमकां तयार करता पळया. सर्गीच्या राजाक 1 Corinthians chapter 2 verse 9 पवित्र पुस्तकेंच अशें बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा. दोळ्यांनी देखूंक ना. कोणे येदोळ दोळ्यांनी देखोंक ना. कानांनी आयकोंक ना. कोणे येदोळ कानांनी आयकोंक ना. मनशाच्या काळजांत रिगोंक ना. मनशांच्या काळजांत असलें कितें रिगोंक ना. कितें सकळ देवान तयार करून दवरला म्हूण पळ्या न्ही तुज्या खातीर म्हज्या खातीर कोणा खातीर तें तयार करून दवरला म्हणून. सो मोग करतल्यांक आपणाचो मोग करतल्यांक तुवें पळोवंक नातल्लें तुवें देखोंक नातल्लें तुवें आयकोंक नातल्लें तुवें येदोळ जोडूंक नातल्लें तुवें येदोळ बगूंक नातल्लें तें दायज ताचो मोग करतल्यांक ताणें तयार करून दवरला. सर्गीच्या राजांत देखून तो तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत आमकां सांपावल म्हणटा आवस्वर 4 वोळ 6 2 Timothy chapter 4 verses 6 to 8 हांव आतां
म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला हांव आतां म्हाकाच एक बली कसो भेटोवच्या स्थितीर पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां म्हजें झूज हांव बरें करून झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां हांव भावार्थांत म्हजी धांव शेवट पर्यंत हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें ताजे ते हांवें सांबाळला आतां म्हाका नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा पळया न्ही सर्गीच्या राजांत कुरो तयार करून दवरला मुकुट तयार करून दवरला देखून संवसारी मुकुट कुरो आशे नाकात हांगा आशोवचें न्ही आमी वाचता देखून फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवाजवर 1:20-23 क्रिस्त सांगत आमी जियेता तर क्रिस्त सवे आमी मरता तर क्रिस्त सवे आमकां आखेर पर्यंत कितें जोडूंक आसा ऐका फिलिपियन्स चॅप्टर 1:20-23 हीच म्हजी खतखती आशा देखून सा पौल म्हणटा पळया न्ही तो क्रिस्ता खातीर तितलो आशेतालो सगळ्याच्या राजा खातीर आत्मे बचाव करूंक कशें तो वावुरतालो हीच म्हजी खतखती उनवून आशा आनी म्हजो भरवसो हांव कित्याकच लजेक पडचो ना बगार जशें आदीं तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचो वा ती मरो क्रिस्ताक महिमा जातली पळया न्ही क्रिस्ताक महिमा जातली देखून भावा बहिणी तुझे हर एक काम तुझे हर एक चिंता तुझे हर एक उलोवणें ते कितें करताय क्रिस्ताक महिमा दिवच्या बरी तूं कर तुका कांयच उणें ना एक दीस तुज्या त्या बरेपणाचो तुज्या तुवें जोडलेल्या त्या पूण म्हणटा आमी बऱ्यापणाचो तुका फळ मेळटलो आमी वाचता फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवाज 3:20-21 आमी रुपांतर जातल्या सर्गीच्या राजांत देवाच्या महिमेंत आमी देवा संगी देवा बरी आमी आसतल्या ऐका फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवाज 3:20-21 आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय तावन येवचो आसा त्या सडवंडरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसाव सर वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करन ती आपले महिमे बरीत कुडीचे स्वरूपायेक तो हाडतलो तुजी किरकोळ कूड तो कितें करतलो रुपांतर करन ताच्या महिमे बरीत कुडी सवें तो एकवटायतलो आमी रुपांतर जातल्या देखून भावा बहिणी संवसाराक आशेवन संवसाराक लाभ दोन संवसाराच्या ग्रेस्कायक वडण्यांक आमी वनवून मरणाक बी येता कितले जाणां म्हाका फोन कर सांगता देवाचें उतर आयकल्या उपरांत फादर के दाळेचीच येतलो म्हाका आपोवन व्हरूंक के दाळ हांव ताचे सरशी पावतलो के दाळ हांव ताचे सरशी पावतले म्हण राखोन आसात हांगा आमी आनी कितें दीस सोडोवंक पळयता देखून जेजू म्हणा तुजो जीव बाचाव करून पळयनाका तूं वगडायतलोय देखून आमी आमच्या कुडींत जिवचे न्ही भाव भयणीन आमच्या आत्म्यांत जिवचे सट गरजेचें देखून मातेवाच्या वांजलांत आमी वाचता अवस्वर 19:17-19 मॅथ्यू 19:17-19 तुका जिवितांत रिगोंक खुशी आसा जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी ससनोच्या जिवितांत तुवें जिवंक आसा जाल्यार आमी कितें करूंक आसा ऐका जेजून ताका जाप दिवन म्हळें बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय बरो म्हणलो एकलोच देव पूण जिवितांत जिविताक ससनाच्या जिवितांत तूं रिगोंक खुशी व्हरताय तर तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेश पाळ भावा भयणी देवाचे उतार आमी स्वीकार करूंक आसा उपादेश आमी पाळूंक आसात देवाक मानवचे रितीन आमी जिवंक आसा आपशंत मेळना पेरगो भियेनाकात बापायन करून दवरला संवसारांत पुताक पळय आपशंत बरोवन दवरला म्हणल्यार बरी थंय जायना भियेनाकात तुझ्या बापायन कितलें बरें केल्यार पुताक ताजो फायदो ना देखून तुमच्या आत्म्याचे साल्वासो बाबा भयणीनो आमी हर एकल्यांनी आमी जोडूंक आसा देखून भावा भयणीनो सोम्याच्या राजांत जेवणाक बसूंक तुवें आनी हांवें आमी आसे जाय देखून हांव जियेता म्हणली ती सीडी परत तुमी ऐका सोम्या संगी जिवचें म्हळ्यार कितें तुमकां समजता या बापाच्या घरा म्हणली ती सीडी परतून ऐका बापाचें घर कितें जावन आसा म्हळ्यार तुमकां समजता देखून देवाचें उतर आयकून हेम कोण म्हळ्यार आसा सर्ग म्हणलोय आसा देखून तुका आनी म्हाका आमकां वचोंक आसा खंयसर आमी वेता म्हणली ती कितें म्हणटात तो निर्णय ती विसोन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हातांत आसा देखून भाव भयणीनो जिचो मोग करया जिचो पटलाव करया आनी ताका सतमंतलेचो नासवचो ना ताका ससनाचो विश्व मेळटलो ससनाचें जिवीत मेळटलें म्हणटा देवाचें उतार देखून जेजू तें आमचो भावार्थ भरोसो पातयेनी मोग वाडया आनी सडया आनी जेजू साक्षात जिवंक आमी खुशी व्हरया आमेन. बापाच्या घरा हांव सदांच रावता
जेजूच्या घरा हांव थंय जियेता ससनाच्या काळा हांव जियेता ससनाचे जिवेत हांव जियेत